नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादे चॅनलाचेर आमच्या स्टुडियोत आसात डॉक्टर प्रदीप सर मोकादम. नमस्कार सर, स्टुडियोत तुमकां येवकार. नमस्कार तुमकां. डॉक्टर प्रदीप सर मोकादम गोंय राज्य जैव विविधता मंडळाचे वांगडी सचीव आसात. तशेंच गोंय राज्य ओली जमीन प्राधिकरणाचे मुखेली आणि वातावरण बदलाचे राज्य नोडल ऑफिसर. नमस्कार सर. नमस्कार. तुमची खाशेली वळख सांगपाची जाल्यार आमच्या आकाशवाणीचे तुमी मान्यता प्राप्त कलाकार. 22 मे हो आंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दीस म्हणून आमी मनयतात. जैव विविधतायेचें म्हत्व पटवून दिवप, तिचें संवर्धन करप आनी पर्यावरणा विशीं जागरूकताय निर्माण करप हो ह्या दिसाचो मुखेल उद्देश. ह्या वर्साची अर्थात 2026ची थीम आसा एक्ट लोकली फॉर ग्लोबल. जागतीक प्रभावा खातीर स्थानीक पातळीचेर काम करप. ही थीम कुनमिंग मॉन्ट्रियल ग्लोबल जैव विविधता फ्रेमवर्क हाका पाठिंबो दिवपा खातीर स्थानीक पातळीचेर अर्थात गांवांत शहरांत प्रत्यक्ष कृती करपाक भर दिता आनी जाचो परिणाम जागतीक स्तराचेर सैमाच्या संरक्षणा खातीर जाता. सर, सो ह्या थिमा पासूनच आमी सुरवात करुया. बरोबर. एक्ट लोकली फॉर ग्लोबल. फॉर ग्लोबल इम्पॅक्ट. सामान्य मनशाचो हातून कितें वांटो आसा? एक्ट लोकली फॉर ग्लोबल इम्पॅक्ट हें थिमूच अशें घेतलां की स्थानीक मनशानच कितें तरी करचें पडटलें तरच हो जागतीक बदल आमकां दिसतलो. आमी जर चिंत्ता की जगान आपोआपूच कितें तरी बदल जातलो जाल्यार तशें जावचें ना. आनी अशेंय जर चिंतलें की सरकार सगळें करतलें आनी आमी फक्त पळयतले जाल्यारूय जावचें ना. हाचे खातीर सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणजे प्रत्येक व्यक्तीन आपल्या जिवनान काही अमुलाग्र बदल करचे पडटले. आनी हे बदल म्हणजे विदाउट कॉम्प्रोमायझींग युअर क्वॉलिटी ऑफ लायफ, म्हणजे एक गुणवत्ता ताची सकल न हाडटा आमी कितें करपाक शकता. उदाहरण तुमकां दिवपाचें जालें जाल्यार आमी घरान आमच्या कचरा निर्मिती पासून आमी लायट कशी वापरता ह्यो साद्यो गोश्टी आसता ज्याचो सगळ्या जगाचेर परिणाम जाता. पूण ताचेय फुडें वचून आमी जें खाता तें स्थानीक खावपाक शकता काय कितें, आमी एक लोकल फार्मराक सपोर्ट करपाक शकता काय कितें. वोकल फॉर लोकल हें आमच्या प्रधानमंत्र्यांनी खूब पयलीं उलयलां, तुमकां खबर आसा. बरोबर. हाचो अर्थ कितें की जर तुमी तुमची शेजाराक एक शेतकामती आसात नाल्यार भाजी विकपी आसा मनीस, ताका वचून बाजारांत पणजे विकचें पडटा आनी तुमी बाजारांतल्यान म्हारग वचून हाडटात, ताचे पेक्षा जर तुमी तुमची शेजाऱ्या कडेन तिकाच सांगप की तूं आमकां आमी खंय रावतात थंय हाडून दी किंवा आमी तिच्या लागीं वचूं येता. किंवा सादी गोश्ट, तुमकां कितें आसा 7 शिराचे भेंडे जाय किंवा 9 शिराचो भेंडो जाय किंवा तुमकां स्थानीक गोश्टी आमचे तुमकां एक प्रकारचे वांयगें जाय, गुळा जाय, कितें जाय हें जर तुमी तिकाच सांगलें आनी गरज पडल्यार बिये हाडून दिया. आनी हें मोठ्या प्रमाणात बायोडायवर्सिटी बोर्डान काम सुरू केलां की आमी कम्युनिटी सीड बँक सुरू केल्या. आतां हाचो अर्थ कितें की आतां पर्यंत बायोडायवर्सिटी जैव विविधता कोणें सांबाळ्ळ्या? लोकांनी सांबाळ्ळ्या, शेतकामत्यांनी सांबाळ्ळ्या, आमचे फिशर फोक आसा तांणी सांबाळ्ळ्या, आमचे दर्या देगेर वचपी आसूं, काम करपी लोक आसूं किंवा गोरवां राखपी आसूं किंवा जे कोण निसर्गाशी डायरेक्ट नाते दवरून आसात ह्या लोकांनी ताचेर अवलंबून आसात तांणी सांबाळ्ळा. तो मागीर रेंदेर आसूं, ताका ताचे इतले आनी माडाची कोणाक खबर आसपाक ना. तर आमचे स्वताची माडांच्यो कितल्यो वरायटी आशिल्ल्यो, कलंगूट बाणावली 2 आमी जाणा, मोपाची एक वरायटी आसा, अशेंच आसा. आमी आतां फक्त लोटण किंवा आमी ऑरेंज किंवा श्रीलंकन वरायटी, सिंगापुरी वरायटी हाचेच उलयता. तर जैव विविधता म्हणजे नेमकें कितें तर आमचे थळाव्यो ज्यो प्रजाती आसात, झाडांच्यो आसूं, भाजीपाल्याच्यो आसूं किंवा मागीर पक्षी, प्राणी, फुलपाखरां हाचे सगळे पाख्यांचे आसूं, हे सगळें आमी ताचे नोंद करप, ताच्या विशयी संवर्धनाच्यो गोश्टी आमी घरांतल्यानूच सुरू करप. एक सादें मातयेचें मडकें जर आमी उदक भरून दवरत आनी एक पक्षी किंवा आजूबाजूचे प्राणी जर ताचेर आपली तान भागोवपाक शकले जाल्यार आमी खूब मोठें योगदान करपाक शकता. बरोबर. सर, तुमी जे इतली म्हायती दिल्या ताका हांव एक सार म्हणून सांगत जाल्यार प्रत्येकान असो विचार करपाक जाय की बऱ्या कामाची सुरवात स्वता पासून जाता आनी हांवेंच कित्याक करप ही भावना थंय आसूंक फावना. किंबहुना हांवें कित्याक करप न्ही, अशें जावं हांवेंच सुरू करूंक जाय, म्हाका पळोवन बाकीचे सगळे करतले आनी हांव बाकीच्यांकूय मोटिवेट करतलो करपाक, असो एक. आनी सर, अशें म्हणटात न्ही की स्वता पासून केल्ली सुरवात आपल्याक खूब कितें दिवन वता. बरोबर बरोबर.
सर, आमचें गोंय अथांग समुद्र देगां खातीर प्रसिद्ध आसा. पूण खरें म्हळ्यार आमची जैव विविधता ही आमची खरी गिरेस्तकाय म्हणूं येता. आनी ह्या गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळाचें मुखेल काम आनी ध्येय सर तुमी विस्तारान सांगशात. नक्की. आमचे गोंय राज्य जैवविविधता मंडळाचें कामूच अशें की प्रत्येक गांवांत, तें मागीर पंचायत क्षेत्रान आसूं किंवा म्युनिसिपॅलिटी क्षेत्रान आसूं किंवा कॉर्पोरेशनान आसूं, एक जैव विविधता वेवस्थापन समिती स्थापन करप. तातूंत 7 मेंबर आसता, तातूंतले 2 महिला आसता, एक शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब आसता आनी अशे 7 मेंबर जावन तांचो एक चेअरमॅन आसता. अशी ही बायोडायवर्सिटी कमिटी, बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी प्रत्येक म्युनिसिपल आनी लोकल बॉडी लेवलाचेर आमी स्थापन केल्या. तांचें मुखार काम कितें तर तांकां आमी थोडेशें सुरवातीक स्टार्टींग फंडिंगूय दिता. पिपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर करप म्हणजे लोक जैव विविधता नोंद वही. गांवांत कितें कितें बाबा आमच्या सैम आसा. तुमी आतां दर्या देगेर म्हणलें, दर्या वेळे पासून ते दर्या वेळेचेरूच 25-30 प्रकारच्यो वनस्पती मेळटा आमकां. ताका मागीर सँड ड्यून वेजिटेशन म्हणटात आमी. ह्यो 20-25 प्रकारच्यो वनस्पती काम कितें करता तर ती वेळेक घट्ट धरून रावता आनी वेळ कितें करता, सँड ड्यून ज्यो आसा त्यो आमचो भितरलो गांव सांबाळटा. इट इज कॉल्ड एज फर्स्ट लायन ऑफ डिफेन्स. जेन्ना हुंवार येता, जेन्ना एक समुद्रांतल्यान वादळ येता, सैमीक आपत्ती वादळ, जसो सुनामी 2004 सालान जेन्ना तमिळनाडू आयिल्लो, तेन्ना अशें दिसून आयलें की गांवाचे गांव भितर गेले आनी ज्या गांवांत मँग्रोव आशिल्ले किंवा सँड ड्यून आशिल्ले ते गांव वाटावले. हाचो अर्थ तुमी जो वदळ उल्लेख केलो, क्युनमिंग मॉन्ट्रियल ग्लोबल बायोडायवर्सिटी फ्रेमवर्क म्हणजे कितें, एक सगळ्या जगान 1992 सालान एकी कडेन येवन जो सगळ्यांनी एक वचननामो केलो किंवा कन्व्हेन्शन केलें की बाबा रे आमी सगळे मेळून हे सैम सांबाळपाची जबाबदारी घेतले. ताची सुरवात म्हणजे आमचे जर तुमी मॅन्डेट विचारले जाल्यार बायोडायवर्सिटी कमिटी स्थापन करप, पिपल्स रजिस्टर करप आनी हें फक्त पुस्तक छापपा खातीर न्ही किंवा नोंद वही निर्माण करून नोंद केली अशें न्ही. थंयच्यान विशय सुरू जाता कितें संवर्धन करप आमच्या गांवांत. आतां एखाद्या गांवांत एक दुर्मीळ वनस्पती आसपाक शकता, एक दुर्मीळ पक्षी आसूंक शकता जो 7 समुद्रा पलीकडल्यान आमच्या गांवांत येता. राय सारक्या धाकट्याशा गांवांत तुमी पळयलें फ्लॅमिंगो आयले एक वर्सा. सो पिनटेल डक्स म्हणून जवळ जवळ 2000-2500 किलोमिटरा भायल्यान ते सगळे पक्षी हांगा प्रजनना खातीर येतात हिवाळ्याच्या सिजनांत. तर सांगपाचें कितें की ह्या सगळ्याचें संवर्धन करतलो जाल्यार पयलीं नोंद आनी त्या नंतर सगळ्या गांवांत बसून एक विचार करप की आमचे गांव कित्या खातीर युनीक, आमचें कितें खाशेलेपण. जशें तुमकां उदाहरण दिता हांव, मडकय गांव किंवा जर हो गांव तुमी पळयलो सांतिस्तेवच्या मुखार जाल्यार थंय आमकां दिसून आयलें की कुमारजुवां गुळां थंयची फामाद, जी आमी वांयगी म्हणटात, आगशीची वांयगी किंवा ताळेगांवची वांयगी हांकां GI मेळ्ळा. पूण ही जी वांयगी ताका कांटे आसतात आनी ती धवी आसतात आनी पर्टिक्युलरली एक समाजांतले लोक ते अशें करता की जेन्ना नुस्तें खावपाक मेळना तेन्ना हें कापून ताचे फ्राय करून खाता, इतले टेस्टी आसता ते. आतां ही गुळां म्हणटा, ताका वांयगी म्हणना, हरशी कडेन म्हणटा ते. सो ते युनिकनेस जाले त्या गांवचे. सो हें सगळें पयलीं थळाव्या लोकांनी ताचें संवर्धन केलें. हय, आनी हाची सगळी नोंद हे मंडळ दवरता. हय, इतलेंच न्ही तर एक लोकल प्लॅन जाता मागीर तयार की बाबा आमी कितें आतां सांबाळपाक जाय आनी ते कशें सांबाळपाचें. आनी हाचें कामूय जालां. कांय जाग्याचेर औषधी झरयो आसा जशें पोमुर्फा स्प्रिंग, ती सांबाळपा खातीर ताचो अभ्यास करपा खातीर एक 3-4 वर्सांचो अभ्यासक्रम आमी खांडोळा कॉलेजीक दिले, रिसर्च प्रोजेक्ट. तशेंच वेलिंग प्रियोळची एक झर, औषधी झर म्हणटाले, तर ताच्या वयरची औषधी वनस्पती परत लागवड करपा खातीर फॉरेस्टान आमच्या सांगण्या वयल्यान काम केलें. तर अशें सगळे अनेक उपक्रम गांवोगावी चालू आसता. बारीक बारीक गोश्टी आसता. पूण जशें तुमची थीम पळयल्या ह्या वर्साचे की एक्टिंग लोकली, तशें एक धाकटे ल्हान ल्हान प्रयत्न, जशे थेंबे थेंबे तळे साचे आमी म्हणटा, तशें ह्या सगळ्या बारीक प्रयत्नांनी एक मोठो संवर्धनाचो आमी प्रयत्न निर्माण करपाक शकता. सर, परतून एकदां हांव म्हणटा की हांवेंच कित्याक करप अशें म्हणनासतना हांवेंच करप ही सुरवात. बरोबर. सर, आतां एक म्हत्वाचो असो विशय, खाजण शेती आनी गोंयचें पारंपारीक संवर्धन. बरोबर. सर, गोंयची खाजण रचणूक, अभियांत्रिकी आनी सैमाचो एक सुंदर अद्भुत असो नमुनो. सर, ह्या खाजण वाठाराचें रक्षण, ताचें संवर्धन हें करपाक कसलीं पावलां उखलतात? गोंय राज्यान बरेच प्रयत्न
सुरू केल्या. तातूंतलो एक म्हत्वाचो म्हणजे खाजन बोर्ड निर्मिती करपाचो अशें गेल्या असेंब्लीक माननीय मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतांनी ऑलरेडी डिक्लरेशन केलां. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा अंडर हो खाजन बोर्ड जातलो. परंतु तितल्याचेरच न्ही, बायोडायवर्सिटी बोर्डान ऑलरेडी खाजनाचे लागीं जी आमची मिठागरां आसता इज अ पार्ट ऑफ खाजन. म्हणजे खाजन जर आमी विचार करत गोंयची खाजणां जाल्यार आमच्या स्टेट क्लायमेट एक्शन प्लॅनान सुद्दां आमी अशें केलां की सगळीं खाजनां इज मोस्ट वल्नरेबल. म्हणजे ती सेन्सिटीव. पयलीं कितें बुडटलें, फाल्यां जर वातावरण बदल जालो जाल्यार खाजनां सगळ्यान वल्नरेबल. कारण ही ऑलरेडी उदकाचे सकयल पातळी आशिल्ल्यो जमनी आमच्या पुर्वजांनी हजारांनी वरांचें काम करून ते बांद बांदून ताच्यो पोंय करून ताचे भितरले बांद भायले बांद घालून ताका समाजा कडेन जोडून, म्हणजे इट इज नॉट ओन्ली इंजिनियरींग स्ट्रक्चर, इट इज हायड्रोजियोलॉजिकल हेरिटेज म्हणपाक शकता. म्हणजे एक उदक कशें वेवस्थापन करप, अभियांत्रिकीचे कशें भितर इंटर कनेक्शन करप, आनी हे सगळे स्थानीक पातळी वयले लोक करताले. म्हणजे लोकल विजडम जाका आमी म्हणटा, थळावो बुद्धिमत्ता हाका केल्ले. म्हणजे आमकां कॉन्ट्रॅक्टर हाडपाची गरज नाशिल्ली, थळावे लोकूच करताले. आनी तांची नांवां कशीं, बांदकार, पाळणी, ही सगळीं जी आडनांवां गोंयांत दिसता, हांचें काम आशिल्लें बांद सांबाळपाचें, नांवां, आनी तांकां थंय घरां झोपड्यो बांदून थंय दिल्ले मान आसतालो. एक खाजनियो कोणाक तरी म्हणटाले. ही सगळीं जी नांवां आशिल्लीं ही समाजान तांकां मान आशिल्लो, कारण तांकां तांचे कार्य पद्दती, तांचें काम नेमून दिल्लें आनी तांकां खबर आशिल्लें की हे जर ना जाल्यार गांव बुडलो आमचो, इतलें खबर आशिल्लें. सो सरकारान अशे प्रयत्न केला की जवळ जवळ 1 लाख रुपया मिठागर रोवपी जे आसात तांकां आमी ऑलरेडी अस्मिताय दिसा थोड्यांक दिल्यात आनी 22 मेक उरिल्ल्यांक आमी सगळ्यांक माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या हस्ते तांकां दिवपाचे तजवीज केल्या. तर हो एक प्रयत्न जालो. त्यानंतर जी मिठागरां बंद जाल्या किंवा ती पिड्यार जाल्यात तांकांय परत कशी रिवायव करप, हा एक प्रयत्न. खाजन कशें रिवायव करप होय एक कार्यक्रम भितर आसा. आनी अशे वेगवेगळे कार्यक्रम आतां तर आमी क्लायमेट अँड डिझास्टर रिजिलियंट ग्रीन गोवा असो एक मोठो कार्यक्रम राज्यव्यापी. म्हजो तोच प्रश्न आसा सर. हवामान बदल किंवा समुद्राच्या उदकाची वाडटी पातळी ह्या सारक्या जागतीक संकश्टांचो आमच्या गोंयच्या जैवविविधतायेचेर सर परिणाम जाता. आतां तुमी तोच विशय उलयलो, ताजेर हो म्हजो प्रश्न आसा. अत्यंत विपरीत परिणाम जाता. कित्याक तर जी कोस्टल स्टेट जी आमी म्हणटा, जाका समुद्राच्या कांठार आमी वचपी जे बारीक बारीक गांव आसता, आमचे सगळ्यान धाकटें माणकुलें राज्य, सगळ्यान ल्हान राज्य. परंतु तुमी पळयात की जेन्ना 1 सेंटीमीटर पातळी वाडटली तेन्ना कितलेशे गांव उदका सकयल वचपाची शक्यता आसता. आनी तातूंत जर आमी ते आतांच बांद घट केले ना, सांबाळ्ळे ना, जाल्यार हो प्रश्न आनी कठीण जावपाचो. म्हणून तुमकां आतां जशें म्हणलें हांवें की क्लायमेट अँड डिझास्टर रेजिलियंट ग्रीन गोवा असो एक जागतीक बँके बरोबर, वर्ल्ड बँके बरोबर खूब मोठो कार्यक्रम हातीन सरकारान घेतला. गेल्याच आठवड्यान आमच्यो ताच्यो बसका जाल्यो आनी तातूंतल्यान अशें चिंतलां की सगळे सँड्यून, सगळे भायले भितरले बांद तात्काळपणे मोठ्या प्रमाणात फंडींग हाडून ते रिस्टोर करचे, असो एक विशय आसा. आनी सगळ्यात म्हत्वाचो तुमी प्रश्न विचारलो की वातावरण बदल हाचे पसून आमकां कोण सांबाळटा. आमच्यो खारफुटी किंवा आमच्या विफळीची रानां, कांदळां वोवळां जी म्हणटा आमी तीच आसूं, किंवा जे बोडगिनी म्हणटा आमी, जाका पॅन्डेनस म्हणटा, केवडा, हे सगळे, किंवा बांबू आसूं जे इरोजन कंट्रोल करता, अश्यो ज्यो झाडांच्यो प्रजाती आसा हांचे संवर्धन करप, जेणे करून ते क्लायमेट स्मार्ट कल्टिवेशन, क्लायमेट स्मार्ट फार्मिंग कशें करप, क्लायमेट स्मार्ट सीड बँक कशें करप, हे सगळे विविध उपक्रम हाच्या अंतर्गत आमी घेतात. सर, म्हणजे आमची थळावी जीण, आमचें थळावें वागप आनी ह्या सगळ्या आमच्या सरभोंवतणच्या सैमाचें आमी केल्लें रक्षण आमकां फुडें खूब कितें दिवन वता. हय, इनफॅक्ट हें संवर्धन आमी सैमाचें करता म्हणचे पेक्षा आमी आमच्याच फ्युचराचें संवर्धन करता. कित्याक आमी साखळीचे घटक गजाली आपापसान बांदिल्ल्यो आसात, इंटरलिंक्ड, इंटरवोवन, इंटरकनेक्टेड आनी इंटर रिलेटेड. म्हणजे हें अशें आसा की एक भितर तुमी हालींचें उदाहरण घेया न्ही कोरोनाचें, एक व्हायरस निसटलो खंयचे तरी लॅबांतल्यान किंवा खंयचे तरी इक्विलिब्रियम जो आमचे आसता पर्यावरणाचो, तातूंतल्यान एक व्हायरस निसटलो, जगाचे 3-13 केले ताणें. तुमी विचार करा, अशे लाखो प्राण्यां भितर अब्जावधी व्हायरसीस आनी बॅक्टेरिया ज्यो आसात सुप्तपणे थंय ताका क्वारंटायन केल्ल्यो आसा निसर्गान.
हें जर निसर्गाची साखळी डिस्टर्ब जायत जाल्यार आमचो सगळो अहंकार आमचे सकट नश्ट जावपाचो. आनी म्हणून आमी विनम्रपणे तुमी पळयात आमचे पुर्वज पुजताले निसर्गाचें पुजन करताले, कित्याक हें अशी गोश्ट आसा जी आमच्या समजण्या पलीकडे आसा. सर, आमच्या गोंयांत पाणथळ सुवात्यो खंयच्यो आनी तांचें संवर्धन तुमी गोंयांत जवळ जवळ 25 पाणथळ सुवाती आमी नोटिफाय केल्या ऑलरेडी. ओके. तातूंत मागीर सापू तळें आसूं नाल्यार पिल्यांचें सावळे तळें आसूं किंवा दाशी तळें आसूं रेवडाचें किंवा सारजोराचें तळें आसूं, अशें 25 ऑलरेडी नोटिफाय केल्या. आनी तांच्या संवर्धना खातीर त्यो नोटिफाय केल्या. ताच्या भोंवतीचे 50 मिटर तर नो डेव्हलपमेंट झोन, म्हणजे थंय कांयच जावपाक शकना. बोंडवालचें तळें, तयार तळें, ही सगळीं तळीं नोटिफाय जवळ जवळ 25 केल्या आनी 10 फुडें जावपाची आसात. ओके. सर, जैव विविधताय हो येदो व्हडलो विशय एक आमकां 20 मिनटां किंवा 25 मिनटांन हाडप अशक्य आसा. बरोबर. सर, निरोप घेवच्या वेळार म्हाका अशें दिसता की विचारन दिसता की तुमी सर एक संगीतकार, कलाकार आनी ह्या जैव विविधतायेच्या मळार वावुरतना सैम जावं संगीत तुमकां कशी उर्जा आनी उमेद दिता? नक्कीच. संगीताची उत्पत्तीच निसर्गांतल्यान. तेन्ना परत जेन्ना आमी निसर्गा कडेन वता तेन्ना त्या संगीताचो जो जेनेसीस किंवा जो उगम स्थान आसा थंय आनी खूब कितें सांपडटा. म्हाका दिसता थंय फक्त निसर्गच न्ही तर थंय आत्मीक सूख शांती मेळटा. आनी म्हाका दिसता ही सगळ्यांकच जर मेळपाक जाय जाल्यार हो निसर्ग असोच आमी फुडच्या पिळगे पर्यंत तसोच अबाधीतपणे पावोवपाक जाय. सर, जैव विविधताये दिसा निमतान तुमी आमच्या स्टुडियोत आयले, आमकां मार्गदर्शन केलें, आमकां माहिती दिली. आकाशवाणी परिवार तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. देव बरें करूं. नमस्कार. नमस्कार. कितल्या बेगीन जालें म्हजें अर्दें